ती इतली फोटिंगपण तो आमचो डब्ल्यूडी मिनिस्टर उलयता पळय आमी पयलीं लास्ट टायम विचारलेलें प्रेजेंटेशन कोणा दिलें तुमी ऑफिशियल दाखया मिनिट्स दाखया कितें आसा तें तुमी ऑफिशियल करपाक जाय आशिल्लें प्रेजेंटेशन तुमी व्हरतले 10 जाणां 20 जाणां कोण म्हणटा तो 20 जाणां आमकां खबर ना तें कोणा 20 जाणां दाखयलें आमी पयलीं विचारलें ताका तुमचे कडेन तुमी हेला कोणा दाखयला जाल्यार आमी सांगा न्ही दाखयला कोण कितें आसा म्हणून दाखोवपाक कितें प्रॉब्लेम आसा तेणें तें प्रेजेंटेशन कोणा दाखयलेंच ना तेणी ती मन घडोवन काणी आतां तेंचेर आयलें म्हणटकीर ते आतां ते मुखार जाल्ल्या हें करता आपल्या सेफ करपाक दुसरें तेणें कितें म्हणलां नवीन मनीस म्हणून ते आज बसल्या कोण ते नवीन मनीस म्हणून नवीन मनीस हांव ते एका मिनिस्टराक विचारपाक सोदता नवीन मनीस म्हळ्यार कोण खंयसरल्यान दुसरे प्लॅनेटेच्यान येवन आमी थंय बसले कडेन आहा काय गोंय भायल्यान कोण येवन बसले कडेन आसात आं तुमी पयलीं लोकांक विश्वासाक घेयना वयल्यान तुमी आमचेरच आरोप करता अशें कशें जातलें आनी गेले बोर्ड लायलेलो म्हणटा दुसरे तुम्ही कितले जाण रिपोर्टर थंय आसतले त्या सायटीर जी पयलू सायट आशिल्ली थंय एक सुद्दां बोर्ड नाशिल्लो तेणी केन्नाच थंय डिस्प्ले केलो ना डीपीआर म्हणटा प्रोजेक्ट हे आसता तो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तो तेन्ना कोणेच लायलो ना आनी तो खंयचे पाटी लायले म्हणटा तें आमकां समजना आतां तुमी पयला तुंय आशिल्लो बाबा सकल आतां न्यूज जी सायट आसा थंय कांयच पाटी ना आनी तो खंयचे पाटेची उलयता म्हाका खबर ना ती व्हांवून गेल्या काय कितें आसा आमकां खबर ना सो असली ही फोटिंगपणां चल्ले कडेन आसा सो क्लियर कट आसा आतां तुमकांय समजलें आसतलें कित्याक प्रेजेंटेशन दाखयलां पळय आतां तेणी सॅटर्डे प्रेजेंटेशन दाखयलां फॉर्मली येयलां सगळे सीसी गेले एका तेका तशें प्रेजेंटेशन जावपाक जाय आशिल्लें तें तुमी 20 जाणां व्हरतले तुमी खंयची काणी घडयल्या तें आमकां कांय खबर ना तुमगेल्यो आतां जें ऑफिशियल आसा तशेंच प्रेजेंटेशन जावपाक जाय आशिल्लें सो ही सगळीं फोटिंगपणां जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसता कित्याक नाल्यार तांकां सांगता तुमी दाखया आमकां ओपन सांगता तुमी सांगा आमी बाबा अमके 20 जाणां व्हेलेले ते 20 जाण कोण ते सांगा नांव सकट सांगा आमकां तेंची सायनी दाखया मिनिट्स दाखया क्लियर करा न्ही प्रेजेंटेशन दाखयल्या बरोबर मागीर तुमी रेडी जातले प्रेजेंटेशन दाखयल्या बरोबर रेडी कांय जावपाचें ना कित्याक आमी तो पयलूनच सांगिल्लो की हे स्क्रॅप करता म्हणून आमकां खबर नाशिल्लें गोवोरमेंटाक दाखयता म्हणून प्रेजेंटेशन आतां तेंचें कितें लोड आयला आनी तें प्रेजेंटेशन दाखोवपा वयता सो आमगेलें कितें आसा प्रोसेस न्हू तो आमी करतलो आनी दुसरें म्हाका तेंकां विचारपाक काम तुमी ऑलरेडी थंय चालू केलां आनी आतां कसलें प्रेजेंटेशन हें जेन्ना मनीस मरचे पयलीं आमी सांगताले ऑक्सिजन दिया ऑक्सिजन लाय वाचया तेणी तें वाचयलां मनीस मरतकीर ऑक्सिजन कित्याक तो आमकां सिंपल आसा प्रेजेंटेशन जे पळोवपाचें कितें करपाचें तें आमचे सगळे जे गांव आसा बाकीचे आमचे 3 मतदारसंघाचे 8-9 गांव आसा तेंचे कडेन सगळे बसोन आमी डिसायड करूनच आमी मागीर मुखार तेजें डिसिजन घेतले आनी तुमी सांगलें की पयलीं पीठ आहा पळय तो पयलींचो पीठ आहा पळय तेणी दाबी लेखी दिलेलें ती गेल्या समानान मांडली हें करतलें आयज एक समान जालो तो पळय आतां तें सांगता आनी एक फोटिंगपण पळय डब्ल्यूआयडीची कितली फोटिंगपण उलयता ते तेणी लास्ट टायम आमी मोर्चा घेवन हांगा गेल्ले पाचेमळ आमगे सांगे डब्ल्यूआयडी ऑफिसाक गेल्ले तेणी आमी तांकां सांगलेलें दोनी पीठ पुरोवपाक जाय कित्याक थंय तो एक पिठा आसा उदक भरले कडेन आसा सो ते ब्रिडींग जावं शकता मॉस्किटो मागीर तुगे बाकीचे कितें जीव जंतू जावं शकता सो तांकां आमी रिक्वेस्ट केले ते पुरोवया म्हणून तेणी आमकां कमिटमेंट दिल्लो गेल्ले म्हणटे 2 तारखेक की ते आमी पुरयता म्हणून तुमी आयज वचून पळोवपाक शकता थंय आयज पर्यंत तेंगे कांयच मुवमेंट ना तेणी तें उदक भरलें तेंय कांय ते ड्रेन आवट केलें ना दुसरें आमी मेळ्ळी तुमकां हेल्थाक बी हांवें कंप्लेन दिल्ली आमी सगळ्यांनी की तो अशें आसा थंय कितें हें जावं शकता महामारी पसरोंक शकता सो डब्ल्यूआयडीची पयलीं तुमी कितली फोटिंग म्हण ती तेणी आतां बरोवन दिलां आमगे इन रिटर्न आनी तेंगेले सगळ्यांक जेई फोन केल्या ते कोण फोन रिसीव करना आनी सगळे एक्सक्यूज सांगत आसा आयज बरयता फाल्यां बरयता सो ही सगळी फोटिंग म्हणा म्हाका जाल्यार दिसता म्हाका न्हू आमच्या सगळ्यात गांवांत ते कळोन येयले कडेन आसा आनी डब्ल्यूआयडीचे म्हणटा आतां आमकां ट्रस्ट उरलें ना ते कितें प्रेजेंटेशन आसा न्हू त्या प्रेजेंटेशना दिसा आमी तांकां सांगताले कितें आसा तें त्या टायमार पळोवया ते लोकांक लोक सांगतालो आनी तुमची शपथ घेवन कोण सांगलेलें कितें म्हणटाले हय डब्ल्यूआयडी मिनिस्टरान आनीकदां सांगलेलें जेन्ना फर्स्ट टायम जेन्ना बंदारो गांवां आयल्लो तेणी क्लियर सांगलेलें बंदारो म्हणटा हांगा येवपाना म्हणून आमच्या गांवां मिराबाग ह्या गांवां येवपाना म्हणून आनी तेणी शपथ घेतलेली सो आमी कितें जालें शपथ म्हणटकीर आमी कशें आसा कोणी शपथ घेतली म्हणटी कोणी हें जाता मेल्ट जाता न्ही आमी तेजेर रावले आमी रिटर्न घेतलें नाशिल्लें की आमचो नांव स्क्रॅप जालो नाल्यार आनी कितें जालो म्हणून सो हे तेच आमी कशें आसा आमी रोखडे बिलीव करता आमी हिंदू जाता आनी एक भावनीक आसता सगळे सो आनी ते आमी तेन्ना रोखडे ते हें करपाक जाय आशिल्लें रिटर्न घेवपाक जाय आशिल्लें आतां पळय कशें मंत्री उतराक फेल केलो म्हणटा हय एब्सोल्युटली फेलूच आसा कित्याक पळय आयज तेणें कितली फोटी म्हणून उलयल्या ती ते रिटर्न आमकां बरोवन दिता आनी आयज पर्यंत ते 8 दीस जाले ते आजुनूय ते खड्डे पुरयना फोन केल्यार फोन रिसीव करना जेई करना ई करना आनी आमी कितें करपाचें म्हाका सांग आतां आमी पुरोवपाचो काय थंय कितें आनी हें करपाचें आयज तुमी वचून पळोवपाक शकता वचून कोणी आसा तुमी पळया आयज पर्यंत एक मुवमेंट ना थंय ते उदक काडून ते कितें करता मुवमेंट करपाक जाय आशिल्लो आतां तांकां कोण सांगतलो बरें थँक्यू पुढे स्टेप कितें आसता तुमगेलो ह्या बंधाऱ्याक आतां रविंद्रान सांगलें फोटिंगपणाचें लॉक आसा सरकाराचें आनी ह्या बंधाऱ्या खातीर एनवायरमेंट क्लियरन्स हो जो विशय आसा तेणी कंप्लीट केलोच ना मेन विशय थंय दवरला आनी बाकीची जे आतां ना म्हणटाले हय एनवायरमेंट क्लियरन्स ना आनी एनवायरमेंट क्लियरन्स तेणी करचें आयज आमी माजी न्यायाधीश डॉक्टर परदीन पार्दीन रुग्णालय कडेन गेल्ले
आमी तेंचे कडेन सविस्तर ह्या बंदाऱ्या विशयाचेर म्हायती दिली आनी त्यांनी आमकां सांगलां एनवायरमेंट क्लियरन्स जे आसा तेजे बद्दल आपले 4 क्वेश्चन सरकारा कडेन आसा त्यांनी हे क्वेश्चन मांडल्या आनी तेजी उतरां आपल्या बेगींतल्या बेगीन दिवचे नाल्यार आपूण फुडें हो विशय कोर्टाक व्हरतलो आनी हेका न्याय दितलो अशें आमी सरांक त्यांनी आश्वासन दिलं तुम्ही हेल्प करता म्हणलं आनी करतले ते गोंय राज्या खातीर आयज वावुरता गोंय राज्याक जे गोंय वाचोवपा खातीर जमनी वाचोवपा खातीर दोंगर वाचोवपा खातीर शेत वाचोवपा खातीर ते वावुरता तेंच्या कामाक म्हाजो सलाम खरेंच फुडल्या वाटचालीक आमी जो पर्यंत बंदाराचे स्क्रॅप लेटर मेळना तो पर्यंत आमी कशेंच फाटीं सरचे ना ओके थँक्यू